सगळ्यान पयली म्हणजे काल ज्यो ऑर्डरी येयल्या पोलीस खात्यान तितून हांव खंय तरी मुख्यमंत्री गृह आनी राज्याचो गृहमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हेचे पयली एक अभिनंदन करता। कित्याक लागून की एक 10-15 दिसां पयलीं आमी जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी तितून पोलीस खात्याचो जो पंचनामो केल्लो तितून सगळे पोस्ट जे कशे वेकंट आहा आनी तेका लागून क्रायम आनी लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब जाता, क्रायम वाडता गोंय राज्यान, हेचेर आमी उजवाड घातलेलो। आनी कालच्यो ज्यो ऑर्डरी येयल्या तितून खंय तरी आतां मेन पोस्ट जाल्लो SP नॉर्थाचो तोय खंय तरी नियुक्ती तेचेर जाल्या। एक्चुअली ती IAS ऑफिसराची जावपाक जाय पूण जावंक नात, पूण ती गोवा कॅडरांतलोच ऑफिसर अपॉयंट केल्लो आसा म्हणून जाल्या। मागीर आमी काणकोण DYSP पोस्ट आहा तेचेरूय नियुक्ती जाल्या। अशे वेगवेगळे पोस्ट जे सगळे पळय आमी दाखयल्ले तेचेर आयज नियुक्ती जाल्ले आसा आनी आमची दखल घेवंक किंवा सरकाराक जाग घेवंक म्हणून जे पावलां उखल्ली सरकारान ऑर्डरी काडपाक तेचे खंय तरी मुख्यमंत्री आनी गृहमंत्री म्हणून पयली स्वागत करता। आनी दुसरो विशय जो आसा हो ट्रान्सपोर्टाच्या संदर्भान आहा आनी काही दिसां पयलीं आमी विशय हो चालू केला जवळ जवळ सप्टेंबर म्हयन्यांतल्यान, ज्या दिसा पळय एफिडेवीट घेवन गाडयो रजिस्टर करप, प्रूफ ऑफ एड्रेस म्हणून एफिडेवीट घेवप आनी गाडयो रजिस्टर करप, हेचेर 23 तारखेक जी ऑर्डर येयली 23/9/2025 एफिडेवीट घेवन गाडयो रजिस्टर करपाक, तेच्या उपरांत जे आमी मुद्दे उखल्ल्या आनी विशय मांडल्या वाहतूक खात्या मुखार तेचे कंटिन्युएशन करतना आयची प्रेस हांगासर एड्रेस करता। आता ह्या विशयाचेर प्रूफ ऑफ एड्रेस रजिस्ट्रेशन ऑफ व्हेकल करतना जे डॉक्युमेंट पळय मागता आनी घेतले वयता सध्या करप्शनाच्या माध्यमांतल्यान तेचेर हांवें आवाज उठयतना 29/9/2025 ह्या दिसा 29/9/2025 पयले रिप्रेझेंटेशन डायरेक्टराक दिल्ले, मागीर डायरेक्टरान तेचेर कांय एक्शन घेवंक ना, कांय स्टेप्स घेवंक ना, तेका लागून आमी फुडें एक एडेंडम परत दिलो 8/10/2025 ह्या दिसा, मागीर परत 17/10/2025 आनी एक परत रिप्रेझेंटेशन किंवा एडेंडम म्हणून येता तो दिल्लो एडिशनल इन्फॉर्मेशनाचेर आनी 6/11/2025 परत आनी एक एडेंडम दिल्लो आनीक एडिशनल इन्फॉर्मेशन घालून। आनी जसो जसो हो विशय फुडें वयता तशे तशे एक एक गोश्टी हितूनच्यान भायर सरता। आतां 4-5 दिसां पयलीं आमकां कळ्ळें की आमी आवाज उठयल्या उपरांत तितून एक मुद्दो आमचो कितें आसलो, पयलीं हांव स्पश्ट करता हांगासर की मुद्दे कितें मांडलेले आमी रिप्रेझेंटेशनांनी की 23 तारखेक 23/9/2025 जी डायरेक्टरान ऑर्डर काडलेली स्वताच्या अधिकार म्हणजे स्वता हुकुमशाही पद्दतीन कांयच गव्हर्नमेंट एप्रुवल घेनासतना ऑर्डर काडलेली की एफिडेवीट घेवन गाडयो रजिस्टर करप। मागीर दुसरे अधिकारी जे वाहतूक खात्याचे असिस्टंट डायरेक्टर हे लिव्ह एंड लायसन्साचेर म्हणजे रेंटल एग्रीमेंट जो आसा हेचेर गाडयो रजिस्टर करताले हो घेवन, तो एक दुसरो मुद्दो। तिसरो मुद्दो मांडलेलो पळय आमी तो डिलरांक पावर दिल्या ते इमिजिएटली रिवर्ट बॅक करपाक जाय म्हणून सांगलेले। आनी चवथो मागीर ह्या कामान आमी फुडें वयता ह्या विशयाचेर अशें दिसून येयलें निदर्शनाक की आधार कार्डां 2 दिसांनी हाडून तयार करून दिली वयता म्हणून, तेका लागून तो एक आधार कार्डाचो म्हणजे 4 विशय आमी हितून ऑब्जेक्शनेबल 4 विशयांक आमी ऑब्जेक्शन काडला। हे 4 विशय ऑब्जेक्शनेबल आसा म्हणून सांगला सरकाराक आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक। आनी तेचेर आतां फुडें वयताना म्हणजे आमी आवाज उठयल्या उपरांत डिलरांक इतलो माज पळय चडला पळय तो आतां कसो पळय तो कळटा की ह्या आतां आमची प्रेस आनी आमी आवाज उठयता डिलरांचे पावर काडचे म्हणून, हेची दखल घेवन खंय तरी बेगीन चीफ सेक्रेटरीक हे लेटर करता की सगळ्या RTOन आनी आतां पळय जे पावर दिले वयता त्याच्या फुडें वचून हे आतां चीफ सेक्रेटरीक लेटर करता की जे रजिस्ट्रेशन ऑफ गाडयांचे पळय जाता पळय वाहतूक खात्यान आनी डिलरां कडेन जाता ते टोटल वाहतूक खात्यांतले बंद करचे आनी ते आमकां दिवचे म्हणून। आनी चीफ सेक्रेटरी हेची दखल घेता। आतां आमी कितलीशीच नोटिसो दिता कोर्टाच्यो चीफ सेक्रेटरी, मागीर आमी कितलीशीच रिप्रेझेंटेशनां दिता। आतां ह्या विशयाचेर चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसान आमची रिप्रेझेंटेशनां पडलेली आहा की कश्यो इलिगॅलिटीज जाता, कशे हांगासर पयशे उकळले वयता, हे सगळे आमी घालून रिप्रेझेंटेशनां दिल्या। पूण चीफ सेक्रेटरी निद्रा अवस्थेना कुंभकर्णाचे, तेका खंयच जाग येना की आमची बाबा रिप्रेझेंटेशनां वाचून एक दीस तरी आमकां आपोवपाक
कोर्टान सुद्दां मॅटरी गेल्यो. नोटीस चीफ सेक्रेटरीक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हेड म्हणून ताका दिवची पडटा आनी मागीर कोर्टान वयचो पडटा चीफ सेक्रेटरीक नोटीस दिवन. म्हणून ह्या कुंभकर्णांक खंय तरी जाग येयना. म्हणून जेन्ना डिलर हेका पळय लेटर करता हो इमिजिएटली 5:30 थंयसर मिटींग बी आपयता एसिस्टंट डायरेक्टराची आनी खंय तरी प्रेशरायज केले वयता की निर्णय घेवपाक की हे ज्यो करामती आहा डिलरांक पावर दिवपाक हे फुडें व्हरचे म्हणून. हेचे आमी निशेध करता आनी त्याच्या उपरांत आमकां खंय तरी डिलरांक बाबा हे कशा रितीन पावर दिले 2005 तेचो अभ्यास करपाक लागून हांवें डिटेल सगळो जर हेचेर पळयलो आनी जे नोटिफिकेशन पळय काडलेले पळय त्या वेळाचेर 2005 त्या नोटिफिकेशनाचो नंबर 5/1/2004 -TPT-50 पब्लिश सिरीज 1 नंबर 41 डेटेड 6/1/2005 हे नोटिफिकेशन पळय जे आसा हे नोटिफिकेशन हेचेर अभ्यास करतना डिटेलान आमकां पळयलें तर जाल्यार आमकां दिसून येयलें की आर्बिट्रेटरली आनी फ्रॉडुलंटली आनी हितून मालाफायड इंटेन्शनान ह्यूज लॉस ऑफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक करपाच्या संदर्भान हे नोटिफिकेशन आहा. आतां फुडें वचून हांव सांगपाक सोदता की ह्या नोटिफिकेशनान जी सेक्शनां हे केल्या कोट केल्या आतां खंयचे कायदो जर करता एमेंडमेंट हाडटा जाल्यार पयलीं केंद्र सरकार म्हणजे सगळीं राज्यां आतां मोटर व्हेकल एक्ट जो आहा केंद्र सरकारचो 1988 तो एमेंड जाता वेळोवेळी आनी सेंट्रल मोटर व्हेकल रुल्स जे आहा केंद्राचे ते एमेंड जाता वेळोवेळी. हे दोनांयचेर सबंद देशभर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा चलता आनी तितून 110 सेक्शन बी पळय आहा हेच्या अंडर पावर दिल्ले आसता स्टेट गव्हर्मेंटाक की ज्या स्टेटीन तर कितें वेगळें तर कितें करपाक जाय म्हणजे वाहतुकीच्या संदर्भात जाल्यार ती राज्यां ते करपाक शकता एमेंडमेंट करून. आतां त्या आदाराचेर हे नोटिफिकेशन जे पळय काडलें आनी सांगलेल्या प्रमाणे 6/1/2005 तेका आधार घेतलो गेला खंयचो की सेक्शन 111 मोटर व्हेकल एक्टाचे सब सेक्शन 2 मागीर क्लॉज डी जो आहा पळय ह्या 3 हेचो आधार घेतलो गेला. फुडले सेक्शन 212 ऑफ मोटर व्हेकल एक्ट 1988, सेक्शन 22 ऑफ मोटर व्हेकल एक्ट 1988, सेक्शन 41 अंडर सब सेक्शन 3, 5 and 6 ऑफ मोटर व्हेकल एक्ट ही सगळी सेक्शनां पळय जी आहा हेचो आधार घेवन गोवा रूल 42 पळय आहा ऑफ गोवा मोटर व्हेकल रूल 1991 हो खंय तरी एमेंड केलो गेला. आतां सेक्शन 11 पळय जे आहा 111 पळय हांवें सांगलें तुमकां तेचो मॅन्डेट सांगता कारण कशा रितीन पळय फ्रॉडुलंट वे पळय हे केला पळय ते कळपाक जाय म्हणून हांगासर हांव मुद्दम ते वाचता. आतां सेक्शन 11 पळय जे आसा हे सेक्शन चॅप्टर 7 जो पळय आहा मोटर व्हेकल एक्टाचो तेच्या अंडर येतात. तेचो मॅन्डेट कितें आहा कन्स्ट्रक्शन इक्विपमेंट एंड मेंटेनन्स ऑफ मोटर व्हेकल. मागीर सेक्शन 11 पावर ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट टू मेक रुल्स. 1 कितें म्हणटा ए स्टेट गव्हर्मेंट मे मेक रुल्स regulating the construction equipment and maintenance of motor vehicles and trailers with respect to all matters of the matters specified in subsection 1 of section number of section 110 110 subsection कितें म्हणटा without prejudice to the generality of the foregoing powers rules may be under this section governing all or any of the following matters either generally in respect of motor vehicle or the trailer in respect of motor vehicle trailer particular classes or description or in particular circumstances namely clause D कितें म्हणटा the periodically testing and inspection of vehicle by prescribed authorities and fees to be charged for such test. अरे हेचो अर्थ कितें जाता की कितें जर मॉडिफिकेशन करता गाडयांक ट्रेलर किंवा ज्यो ट्रान्सपोर्टाक गाडयो वापरता खूब जाण आयज गाडयो घेवन त्यो फास्ट फुडाच्यो करता आनी कितें करता हितून BTI फॉर्म भरप आनी कसो प्रोसिजर कितली फी आसतली ह्या सेक्शनाचो चॅप्टर 7 अंडर जे पळय 111 सेक्शन येता हेचो मॅन्डेट आसा. मागीर हेच्या फुडें वचून जे 212 सेक्शन पळय वापरला ते चॅप्टर 14 जो आहा तितून मिसेलेनियस पळय चॅप्टर आहा 14 तेच्या अंडर येता. त्याचो मॅन्डेट कितें आहा की सब सेक्शन 212 पब्लिकेशन गव्हर्मेंट एंड लेईंग ऑफ रूल एंड नोटिफिकेशन
सेक्शन 1 कितें म्हणटा, द पावर टू मेक रुल्स अंडर दिस एक्ट इज सब्जेक्ट टू कंडिशन ऑफ द रूल बींग मेड आफ्टर प्रिवियस पब्लिकेशन. म्हणजे डिटेल जर हेचेर तर वचात जाल्यार मोटर व्हेकल एक्टान कितें नमूद केला केंद्र सरकारान की जे पळय कितें रुल्स फ्रेम जाता, एमेंडमेंट जाता, हे कंपल्सरी नोटिफिकेशनान पब्लीश करून मागीर जावपाक जाय. हेच्या संदर्भात हे सगळे डिटेल दिल्ल्या. मागीर फुडले सेक्शन जे कोट करता की सेक्शन 22 चो आधार घेता. आता हे चॅप्टर 2 च्या अंडर येता लायसन्सिंग ऑफ ड्रायव्हर्स ऑफ मोटर व्हेकल. मागीर सेक्शन 22 कितें म्हणटा, सस्पेन्शन ऑफ कॅन्सलेशन ऑफ ड्रायव्हिंग लायसन ऑर ऑन कन्विक्शन. सेक्शन 22 referred above is with regard to suspension or cancellation of driving license or on conviction and not related to the powers for registration of vehicle. कांयच संबंध येना. हे लायसन्स कॅन्सल करा किंवा कन्विक्शन जाले तेन्ना कितें करा हेचेर हांगासर उलयता. मागीर फुडले पळय जे आसा सेक्शन 41 जे घेतला तेचो मॅन्डेट कितें आसा सेक्शन 41चो. हे चॅप्टर 4 जो आहा मोटर व्हेकल एक्टाचो त्याच्या अंडर येता. हांगा रजिस्ट्रेशन ऑफ मोटर व्हेकल सेक्शन 41 रजिस्ट्रेशन हाव टू बी मेड रजिस्ट्रेशन ऑफ व्हेकल हेचेर उलयतात. 3 सेक्शनां क्लॉज 3 मागीर क्लॉज 5 आनी क्लॉज 6 हेंचो वेगवेगळो मॅन्डेट आहा. हे खंयच हांगासर जर ही सेक्शनां तर वाची जाल्यार डिलरांक पावर दी किंवा आनी कोणाक हांगासर हाडून अपॉयंट कर आनी ताका पावर दी. आतां डिलरांक जर पावर दिता जाल्यार गॅरेजवाल्याक कित्याक ना? गॅरेजवाल्याकूय दिवचें पडलें कित्याक गॅरेजवालो इन्वॉल्वमेंट आसता त्याचो मेकॅनिकल हितून. म्हणून ताका लागून जो पळय मागीर हे सगळो आधार घेवन नोटिफिकेशनां जो पळय गोवा रूल पळय 4 आहा हो एमेंड केलो. आतां गोवा रूल पळय चॅप्टर 4 पळय आहा रजिस्ट्रेशन ऑफ मोटर व्हेकल. रूल 42 कितें म्हणटा, रजिस्टरिंग ऑथॉरिटी द रजिस्टरिंग ऑथॉरिटी फॉर एनी एरिया शाल बी द डेप्युटी डायरेक्टर or the assistant director of transport as the case may be authorized by government to perform the functions of registering authority. आता हो इतलो भाग जो पळय आसलो 42 हेच्या फुडें एमेंड केलो आनी तितून कितें म्हटलें की एज पर सेक्शन ऑफ मोटर व्हेकल एक्ट 41 अंडर सेक्शन 3, 5 and सेक्शन 6 जे पळय रजिस्ट्रेशन पळय आहा तेचे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह पावर आमी डिलराक दिता. आता ही सेक्शनाचो मॅन्डेट आनी क्लियर तुमकां सगळो वाचून दाखयला जो सेंट्रल मोटर व्हेकल एक्टान. तो जर वाचीत जाल्यार आमकां खंयच दिसून येना की रूल 42 पळय जो एमेंड केलो हेची आवश्यकता हे खंयच आमकां सर हांगासर दिसून येना. आनी हो आर्बिट्रेटरली आनी हुकुमशाही पद्दतीन हो केल्लो आसा. ताका लागून आमी आयज हांवें परत एक रिप्रेझेंटेशन केला चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक की हे जे नोटिफिकेशन आहा हे इतली वर्सां 2005च्यान हे आतां चलता आनी अक्षरशः डिलर कशे पळय लुट्टा पळय लोकांक गाडयो रजिस्टर करपाच्या नांवा सकयल पळय हे तुमकां बऱ्या पैकी खबर आहा, प्रेसाकूय खबर आहा. कारण थोड्या जाणांनी तुमी केल्या आसतल्यो डिलरा कडेन गाडयो रजिस्टर कित्याक टायम मेळना म्हणून सगळेच आरटीओन वचना. डिलरांक कडेन तुमी केल्या आसतल्यो कशा तरेन लुट्टा आनी कशा तरेन तेंची दादागिरी आसता हे खंय तरी हांगासर उगड जाता. ताका लागून सरकारा कडेन आजचे पेडेंडम जो दिला तितून मागला की इमिजिएटली नल एंड वॉइड करचे हे नोटिफिकेशन जे पळय आहा हे नल एंड वॉइड करचे, कॉश करचे आनी पावर जे डिलरांक दिल्या पळय हे फूल स्विंग खंय तरी काडपाक जाय. मागीर हेच्या फुडें वचून पयलीं जेन्ना हांवें पळय प्रेस घेतलेली हो विशय घेता तेन्ना हांवें डिलरांनी कशी हुकुमशाही चलयल्या पळय तेची उदाहरणां दिल्ली. तितून कोद्रूस मोटर म्हणून जे पळय आहा तेंच्यांनी करोडांनी रेव्हेन्यू लॉस केलो डिपार्टमेंटाचो बुडयलो. म्हणजे लोक गाडी घेतल्या उपरांत तेंचे कडेन पळय टॅक्स बिक्स सगळे भरताले, रेजिस्ट्रेशन फी हेंच्यांनी ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकूच पयशे भरूंक ना. पूण आयज डिपार्टमेंट कित्याक मूग गिळून ओगी आहा, सगळ्यांक आपापले वाटे गावता, सगळे जाण ओगी आहा. मागीर दुसरी गोश्ट हांवें मांडलेली कितें की ओला पळय ज्या 2 व्हिलर पळय आहा त्या ओलाचो विशय मांडलेलो. तो मांडल्या उपरांत खंय तरी लोकांक जाग येयली. मागीर लोकांनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ते दिसा थंय मोर्चा बी येलो आनी मागीर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक लेटर दिवचें पडलें की ह्या ओलाचे गाडयेचे पळय सेल्स हे पळय दिला परमिशन पळय तांकां सेल करपाक दिला, डिलरशीप ती आमी कॅन्सल करता, स्टॉप दवरता म्हणून तांकां लेटर दिवचें पडलें. आयज हजारांनी गाडयो आयज पडलेल्यो आसा. कारण ओला जी कंपनी आहा तेजो पार्टनर जो आहा शिमनी तूच, हो शिमनी तूच कोण जो नितीन शाह
जेणी हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी पयलीं गोंयान हाडलेल्यो ताका मर्डर केसीन इन्वॉल्व आहा आपल्याच पार्टनराच्या नितीन शाह जो आहा बबलू श्रीवास्तव आपलो पार्टनर जो आहा तेचे मर्डर केसीन इन्वॉल्व आहा म्हणून ताजो टेंडर स्क्रॅप केल्लो मनोहर पर्रीकारान विधानसभेन आवाज उठयल्लो पूण आयज दुर्दैवान आमचे सरकार जे पळय आतांचे पळय आहा हे मनोहर पर्रीकाराकूय मानिनाशे जाल्ले आसा तेच्यो विचारधारा हांकां पडलेल्यो ना पूण स्वार्थाक स्वताच्या लोकांक त्रासान घालपाक जे सिमनीतूच आनी ओला पळय कंपनी येयली हांकां डिलरशीप हेंच्यांनी दिली आनी त्यो ओलाच्या टू व्हिलरी लोकांच्यो थंय पडलेल्या धुळकायत आनी आमी आवाज उठयला पण हांकां जाग येयले आनी खंय तरी आतां हे तेचें रजिस्ट्रेशन स्टॉप दवरता इवन पुलीस कंप्लेंट सुद्दां करूंक ना 800 फायली आयज लोकांच्यो पळय डिलरा कडेन रजिस्ट्रेशन केल्ल्यो ह्यो मिसींग आहा डिपार्टमेंटाक पावोंक ना सिमनीत आनी ओला हांच्या भितर डिस्प्यूट आहा ओपन सांगता सगळें कळपाक लोकांक दोगांय भितर डिस्प्यूट आहा फायली ज्यो आहा ह्यो सिमनीतूच्या ज्या ताब्यान आहा आनी बाकीचे वेव्हार जे आहा ते ओला कडेन आहा पूण ह्या हेका लागून लोक आयज सफर जाता तर वाहतूक खातें एक सादी पुलीस कंप्लेंट करिना की बाबा ह्यो फायली मिसींग आहा सगळ्यांक मेळटा हांव कशें सांगता की वेळोवेळी सगळे हप्ते पावता पळय कशें आसता न्हू ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो भ्रश्टाचार कसो कळटा तुमी कितें करा केन्नाय न्हू डिपार्टमेंटान जर गेलो न्हू तुमकां एक एप्लिकेशन जर दिवपाक जाय जाल्यार तो इनवर्ड क्लार्क पळय आसता न्हू तो तें एप्लिकेशन घेवन एडिटीक विचारपाक वयता भितर ह्या गोश्ट जेन्ना ही घडटा तेन्ना समजपाचें आतां आमी उदाहरण दिता तुमकां हेचेर एक कितें की खंयसरी आमी रस्त्यान वयता आनी अजीत कडकडेचे अभंग जर आयकूंक येयले जाल्यार आमकां दिसता की बाबा हांगासर कसलो तरी आयज उत्सव आहा देवाचें कसलें तरी कार्य आहा तशें वाहतूक खात्यान गेल्या उपरांत इनवर्ड क्लार्क जर तुजें एप्लिकेशन घेवन एडिटी कडेन वयता जाल्यार समजपाचें की ह्या सेक्शनान ह्या ऑफिसान बऱ्यापैकी भ्रश्टाचार चालू आहा आनी असिस्टंट डायरेक्टराच्या इशाऱ्या शिवाय एक एप्लिकेशन सुद्दां घेतलें वचना ही सगळी प्रथा ह्या डिपार्टमेंटान चल्लेली आहा तेन्ना हांव मागता इन लार्जर पब्लीक इंट्रस्ट परत सरकारा कडेन मागता 14 तारखेक आमची मिटींग जाल्ली बोडगिनी आनी आमी इशारो दिल्लो सरकाराक रस्त्यार देंवपाचो काही दिसा पयलीं आमचे जे ट्रक ओनर आहा आमचे भितरले ते जीत आरोलकार किंवा प्रवीण आल्लेकार हांकां घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळेले आनी मुख्यमंत्र्यान तांकां एश्युरन्सूय दिला की 2 दिसांनी आपूण खंय सर्कुलर काडटा लिव्ह एन लायसन्साचे एग्रीमेंट घेवन गाडयो रजिस्टर जावच्यो ना ह्यो लिव्ह एन लायसन्साच्या पुरते ना ह्यो 4य गोश्टी जावपाक जाय म्हणजे खंयच्यो ही एक म्हणजे सर्कुलर जे काडला 23/9/2025 हे स्क्रॅप जावपाक जाय हे ऑफिस ऑर्डर जी काडल्या ती स्क्रॅप जावपाक जाय रेंटल एग्रीमेंट घेवन गाडयो रजिस्टर जातात ते बंद जावपाक जाय मागीर डिलरांचे पावर विड्रॉ करपाक जाय आतां हांवें दाखयलें नोटिफिकेशन कशें फॉल्टी आहा पळय ते हेका बेजूच काय ना ते नोटिफिकेशन काडपाक 2005 ते नोटिफिकेशन कशें जावपाक जाय डिलरांक इमिजिएटली बंदी हाडपाक जाय गाडयो रजिस्टर करपाक आनी आधार कार्ड जे हांवें सांगलेले फाटीं दिवाळेचे आकाशदिवे कशे रस्त्यार गावता उदीक गावना लोकांक आयज राज्यान कशा उदकाक लागून लोकांक घागर मोर्चा आनी ते काडचे पडटा PWDचे म्हणून उदीक गावना जे एसेन्शियल आहा पळय मनशाक जगपाक ते गावना पूण आधार कार्ड 24 वरां गावता म्हणून ही आधार कार्ड बी खंय तरी प्रथा बंद करपाक जाय 4य गोश्टी घडपाक जाय म्हजें उलोवन जाल्ल्या तुमकां कितें विचारपाक जाय म्हणजे तुमी म्हणटा की 2005 जो प्रोसेस तो एका डिलरांक पळय रजिस्टर करपाक तो फॉल्टी ना म्हणटा फॉल्टीच न्हू हितून ह्यूज रेव्हेन्यू लॉस जाला डिपार्टमेंटाक आनी सगळी कट कारस्थानां आसा आतां जर सरकार तर बऱ्यापणान जर करिना जाल्यार हेजे क्रिमिनल कंप्लेंट पुलीस स्टेशनार फायल करची पडटली मागीर मुख्यमंत्र्यान पुरावे बी आनी मागचे न्हू कित्याक पुरावे हांगासर आपुणूच कळटा की जेन्ना हे नोटिफिकेशनाकूच बेज ना काडपाक काय ऑथॉरिटीच ना कोणाक जाल्यार हे चलयला कशें काय म्हणून रेव्हेन्यू कितलो लॉस जाला आसतलो ह्यूज रेव्हेन्यू लॉस जाला कित्याक डिपार्टमेंटाक कितलो आसतलो हांव तुका अंदाज सांगूंक शकना 2005 आयज 25 पर्यंत गाडयो रजिस्टर जाल्या सगळ्या रजिस्टर हितून हांव म्हाका तुका उदाहरण दिता 1 रुपयात धर 1 रुपयात जर तुवें गाडी रजिस्टर करतना हो रुपया तर डायरेक्ट वाहतूक खात्याच्या तर एकावंटार येयल्लो कितें जाल्यार 8 दिसांक तरी ते पयशांक 1 रुपयाक कितले तरी पयशे इंट्रस्ट गावतलो आसलो आयज ते पयशे कोणाच्या एकावंटार वयता डिलरांच्या एकावंटार वयता आनी डिलर वाहतूक खात्याक दिले जाल्यार दिले आतां त्या कोद्रुसान हांकां कोट्यांनी पयशांक टोपी घातलेली आहा तेंच्या कडेन कितें जाता कांयच जायना ते कोण पळयना ते तांकां पावयता वो ना ते कोण पळयना ते डिपार्टमेंट हें करना पळय पयशे सगळ्यांक गावले न्हू करप्शनाच्या माध्यमांतल्यान सगळे ओगी रावले कळ्ळें तेरी बी चूक मेरी बी चूक सगळ्यांक आतवले जाले फायल काडप सायडीक दवरप कळ्ळें न्हू हांगा कितें कितें उलोवपाचें आहा तुका एक उदाहरण दिता एक इन्स्पेक्टराक
चॅकपोस्टाचेर पयशे घेताना धरलो. त्याचे निखिल देसाय डायरेक्टर आहलो. निखिल देसायान नोटींग मारले की ही केस विजिलन्साक रिफर करूया. पयशे कोणाक पावताले? सुदीन ढवळीकाराक. तेन्ना मंत्री कोण आहलो? सुदीन ढवळीकार. सुदीन ढवळीकारान तेजेर नोट कितें घातलो की आतां चतुर्थी लागीं येता तेन्ना चतुर्थी जाल्या उपरांत मागीर कितें ते निर्णय घेवया हेचेर म्हणून. ती फायल आज पर्यंत धूळ खात पडलेली आहा. सुदीन ढवळीकार गेलो, तो इन्स्पेक्टर आपले काम करता, निखिल देसाय आपल्या जाग्यार गेलो, फायल थंयच धूळ खात पडलेली आहा. विजिलन्साकूय वचना, खंयच वचना. अशा रितीन ही सगळी कामां चलतात. ओके, तुवें म्हणलें की तुवें एक लेटर केला मुख्यमंत्री, मागीर वाहतूक खाते मंत्री आनी तुका विश्वास आसा हेंचेर की बाबा हे तुजें एप्लिकेशन पळोवन ते कितें तरी एक्शन घेतले म्हणून? विश्वास आसा. कित्याक जाणा मुख्यमंत्र्याक कितें आहा, लेट जावं पूण काही तरी गोश्टी करता. आतां पयलींच कशें सांगलें हांवें, पुलिसांच्यो शेवटी ट्रान्सफरी केल्यो न्हू आमी पुलीस पंचनामा केल्या उपरांत. पळय तेचेर करूंक, त्या हेचेर करूंक, त्या प्रेसाचेर करूंक किंवा कालच्या प्रेसाचेर करूंक 2 दिसां पयलींच्या फोंडा जेन्ना आमी घेराव घातलेलो एडीटी तेन्ना म्हाका प्रश्न विचारलो की डकयती जी पळय जाल्या वास्को तेचेर तुमचें कितें म्हणणें. हांवें सांगलेलें कितें, चोरांक आव्हान केल्लें की तुमी गरीब मनशाक कित्याक लुट्टा काय म्हणून. 33 जाण जे सत्य ना तेंची घरां लुटा तुमचे कडेन. आयज कुजबुजानूय येयला ते लोकमताचेर. तांकां आव्हान केल्लें चोरांक 33 जाणांची घरां लुटा म्हणून बी हेंच्यांनी बेगीन बेगीन त्यो ट्रान्सफरी काडूंक शकता. कळ्ळें न्हू. कित्यारूय काडूंक पूण दखल घेवन काडल्या. आनी मुख्यमंत्र्याक कितें हांव स्वता ह्या विशयाचेर ब्रिफींग केला पूण ह्या दिसांनी पावोंक ना. तो व्यस्त आहा सगळ्या कामांनी म्हणून पावोंक ना. तरी आसतना हांव मेळोन तेचे पर्यंत हो विशय पावयतलो. काल आमचे जे ट्रकवाले आहा पळय तेंच्यांनी विशय पावयला. तांकां 2 दिसांनी आपूण सर्क्युलर काडटा म्हणून एश्युरन्स दिल्ल्या. आतां पळयता आमी कसले सर्क्युलर काडटा ते. नाजाल्यार ह्या मुद्द्याचेर आंदोलन जातलें. कित्याक हो मुद्दो हाती भायर आतां वचपाक लागलेलो आहा. सर्रासपणे पळय रस्त्यांचेर कंजेशन पळया, ताळतंत्रच काय उरोंक ना. आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे करता म्हणून अजाप दिसता. म्हणून हांकां ब्रिटीश जनता पार्टी म्हणचें पडटा. भारतीय जनता पार्टी म्हणून गेले आतां ब्रिटीश जनता पार्टी, डिवायड एंड रूल पॉलिसी. कळ्ळें न्हू. तो आतां पळय मतां जायी म्हणून म्हाजें घर काडटा. कोणाक खूश करपाक म्हणजे गोंयकारांची मतांच नाका ताका. आनी हो तो सरळ सांगता. कळ्ळें न्हू. अशा तरेन हेंचे सगळे कारभार चल्लेले. पळया मुख्यमंत्र्यान दखल घेवन करतलो नाजाल्यार आंदोलन जातलें ह्या मुद्द्याचेर. तें एक म्हणल्यार पळय तें करप्शन कितें तरी फॉर्मां मागोवप जाल्यार एडीटी जे हितून एडीटी न्हू हें करता इनवर्ड करपाक गेलो न्हू. कसले ITI जावन कसले रिप्रेझेंटेशन डिलिंग क्लार्कान ते कितें इनवर्डाक बसयला म्हणटो ते इनवर्ड करून घेवपाक जाय. हे कितें करता, तुका सांगता एडीटीक पयलीं व्हरोन दाखय. तूं मातसो जर कडक आसशी आनी तूं सांगशी न्हू आपूण कित्याक वचोंक एडीटी कडेन. मागीर ते स्वता घेवन ताका भितर दाखोवपाक वयता. मागीर तो सांगता ते घेवपाचें काय ना ते. आनी तो जर मातसो ते तर कितें तुजे भयानक भितर आसात मागीर तो तुका व्हरोन समजोवपाचो प्रयत्न करता. कितें गोड बंगाल भायर सरपाचे भितर आसात जाल्यार. अशा तरेन डिपार्टमेंटांनी चलता. कळ्ळें न्हू. म्हणून हांवें सांगलें अजीत कडकडेचे गायन खंय तरी आवाज पडलो कानार काय समजपाचें हांगा उत्सव आहा. थंय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान गेलो न्हू इनवर्ड क्लार्क एडीटीक विचारपाक गेलो म्हणजे समजपाचें हांगा कारस्थाना चालू आसता.